आनी त्या खाडींतल्यान वचपाक आनी येवपाक सावरकारांक खूब डिफिकल्टी फेस करची पडटा. जेन्ना लो टायड आसता तेन्ना तांकां वचपाक मेळच ना, हाय टायडीचेर वचपाचें आनी हाय टायडीचेर येवपाचें. जर तितलें जर तेंचे खाडशी ड्रेजींग करीत जाल्यार तेंचो हो प्रश्न सुट्टलो. आवडून फुता तो आयलो, बरे उमेदीन गेले आमी काणकोणची जेटी परत पुनर्जिवीत जातली म्हणून. कांयच पळयलां हिंगा जेटी आसली तशीच आसा जशें रुद्रेशान म्हणलें. एक 20-25 वर्सां ते जेटीचेर गजबजाट आसतालो, काणकोणकारां बोटी आसतालो, अभिमान दिसतालो की पागे बोटी आहाय म्हणून. पागे आतां तिया धंद्या म्हणून साळेचे लोक थोडस आतां फिशींग घेवन बसलाय. पालयेकारान उपरांत आगोंदा खाडीची पळोवणी केली. इन जनरल चडशे लोकांचे आतां हे आतां सॉयल इरोजन आसा येदे मोठे, हे एकदां काडल्या नंतर हांगासर लोकांच्यो खुबश्यो समस्या सुटाव्यो जातल्यो. परत तांचे पार्किंगाची वेवस्था, ह्यो ज्यो व्हडयो आसा त्यो खंय दवरपाच्यो, अशा परिस्थितीन ते खंय लायतले व्हडयो. पूण आमी एक मच्छीमारी खात्या मार्फत म्हणा एक अशी हांगासर जेटी करूंक सोदता, एक तर फ्लोटींग जेटी किंवां पक्की अशी जेटी करून थंय लोकांचो ही जी गंभीर अशी समस्या आहा व्हडयो बी पार्क करपाची, ती मुख्य समस्या लोकांची आसा. परत रस्ते उदक आनी लायट ही तर सदांचीच गोश्ट आसा, त्या दृश्टीन आमी विचार करता. आनी ज्यो ज्यो आतां हांवें सांगलां तांकां की आमी बेगीन एक भेट दिता, सगळ्या ऑफिसरांक घेवन येता, आनी ज्यो ज्यो समस्या आहा थंयच तुमी तांचे फुडें मांडप, आमी ओगी बसतले, तेच तुमकां आन्सरां दितले, आनी ताजो प्रस्न कसो सुटावो जायना तो आमी पळयतले. म्हणून आमी मॅक्झिमम हे सरकार म्हणटा ते गोंयकारांचे, आनी जर गोंयकारांचे अहीत जाता जाल्यार ह्या सरकाराचो उद्देश सफल जायना. म्हणून आमी गोंयकारपण राखपा खातीर लोकांच्यो ज्यो प्रमुख समस्या आहा त्यो समस्या सोडोवपाक सगळ्या ऑफिसरांकूच घेवन येता एक दीस. आनी फूल दीस हांव हांगासर रावतलो आनी पळयतलो, लोकां बरोबर संवाद सादतलो आनी त्यो समस्या सुटपाचो आमी प्रामाणीक असो प्रयत्न करतले. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार.